हिंगा पळयता लोकांनी मुतान इतली घाण केल्ली आहा. ही आतां पळय ती आदिल शाह पॅलस एंड ओल्ड सेक्रेटरी कितली मेंटेन आनी क्लीन आहा ती पळयात. Heritage buildings are one of Goa's major tourist attractions and components of its cultural and historic identity. However, the Adil Shah Palace, which served as the state secretariat previously, is begging for care and attention. Here's Vincent Rosario with a report on the condition of the old secretariat in Panjim. Panjim Adil Shah Palace and the old secretary. ती कशी आहा मेंटेन केल्ली आहा पळय ती. आनी अशेंच जाता हिंगा ते फस्ट फ्लोराचेर हिंगा म्युजीक क्लासी बा चलता. आनी तेंची आतां तुमी पळयात वयर आहलेल्यांची सेफ्टी कितली आहा पळय ती. फुटपाथ लेगून आहा पळय ती फुटपाथीचेर तुमी पळयत जाल्यार हिंगा केन्ना झाडू मारलेलो म्हाका दिसता. रस्त्या वयली फुटपाथ लेगून बरी आसतली क्लीन, पूण हिंगा पळय आतां फुड्यान लेगून वचपाक हें दिसता. हिंगा पळय आतां लोकांनी मुतान इतली घाण केल्ली आहा. आतां तुमकां आमी फकत पिक्चर दाखोवपाक शकता हिंगा, पूण हिंगा वास येता पळय तो आमी आतां तुमकां दाखोवपाक शकना. आनी हिंगा पळय इतली घाण बा आहा. सो हिचें आतां मेंटेनन्स आनी हॅरिटेज बिल्डींग म्हणटा. सो म्हाका दिसता हिंगा केन्नाच तेणी झाडू लेगून मारूंक नासतलो कॉर्पोरेशनान वो कोणेच. आनी हिंगा इतले पळय हें धटी आहा. हिंगा इतली घाण येता, वासाचें सामकें हें जाल्लें आहा. आतां हिंगा तुमी पळयात हेचें मेंटेनन्स कितें आहा पळय तें. हिंगा आतां म्हाका दिसता वयल्यान कोण हिंगा चलोन वयता ते हे वयर सडी फ्लोराचेर आहा ते केन्ना सकाळ पडत तें सांगूंक जायना. सो हेजे आतां मेंटेनन्स आनी म्हणटा आमी आदिल शाह पॅलस आनी ओल्ड सेक्रेटरी. सो हिंगा आतां म्हाका दिसता पणजेकारांक कोणाक सिलिंडर काबार जाला जाल्यार तेणी तो हिंगा येवपाचो वो जो व्हरपाक लांकडां हिंगची व्हरपाक. ही आतां पळय ती आदिल शाह पॅलस आनी ओल्ड सेक्रेटरी कितली मेंटेन आनी क्लीन आहा ती पळयात. आनी आमी म्हणटा पेंजीम हॅरिटेज बिल्डींग. सो हे तेज्यो आतां बीम आहा पळय त्यो वुडन. सो हेका आतां केन्ना ह्यो मेंटेन केल्ल्यो केन्ना हेका पेंट मारलेलो त्यो पळयात. आनी हे केन्ना आतां पडत कोणाचेर पडत चलोन वयता पळय तेचेर हें सांगूंक जायना. आनी इतलेंच न्हू आतां हिंगा भायल्यान सोड्यान दिश्टी पडटा त्या प्रमाणे हिंगा वयर म्युजीक क्लासी बा चलता. विन्सेंट रोजारियो, सुभाशीष गोवेकर एन ओमकार देशप्रभू फॉर गोवा 365.